दिसता पोस मरे. टायर जोल्या मरे. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे. टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार विथ 5 years unconditional warranty. अरे वा. Yokohama tyre express, opposite Sunshine hospital, Arlem highway, Margao. Peter Peter Peter. परंपरा आसा आनी दादाबाची कृपा आसा, त्या कृपेचो आशिर्वाद घेवपा खातीर म्हणून आयिल्लो. आमकां सगळ्यांक देवान भरपूर आशिर्वाद दिवचे इतलीच सगळ्यांक भरपूर शुभेच्छा. वार्षिक परंपरा आसा की आमी होळयेच्या दिसा दामबाबाचो आशिर्वाद घेवन ते नाल धरून ही आमची धुवन होळी आसा ती स्टार्ट जाता. आनी ह्या होळयेक सगळे समाजाचे, सगळे जातीचे सगळे लोक हे होळये भितर इनवॉल्व जाता. आमचे आमच्या मुरगांवचे तालुक्याचे लोक ह्या होळयेक येता. आनी आतां न्हू आमी भुरगेपण, आमी धाकटे भुरगे आसले तेन्नाच्यान आमी मिरवणूक पळयता आनी आमी सगळे जाण तेन्नाच्यान मिरवणूक सहभाग जावन ताचो आनंद घेतालो. आनी जेन्ना भुरगेपणान आमी पळयताले की आमी आख्खी मिरवणूक फूल भोंवताले, त्या फाटोफाट वयताले आनी एक व्हडलो कार्यक्रम जातालो. आयज सगळेच कडेन हे प्रोग्राम जावपाक लागलेले आसा, बट he परंपरीक जी आमची मिरवणूक आसा दामबाबाचो आशिर्वाद घेवन ती स्टार्ट जाता. आनी आयज ही ह्या नाल दवरपाक लागून आमच्या मुद्दाम आमच्या बरोबर आयज उपस्थित आसलेलो आमचो केरळाचो गव्हर्नर सर राजन आर्लेकर, तशेंच आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मॉविन गुदिन्हो, वास्कोचो आमदार, आमी सगळे जाण, आमचे कावन्सिलर बाब दीपक प्रताप हे हांगा उपस्थित सगळे जाणांनी मेळून आसा. सगळे लोक हांगा आनी व्हड उमेदीन हे सगळे जाण ही मिरवणुकीक सहभाग जाल्ले आसा. बरें दिसता आज ही पारंपरीक आमची होळी कितली वर्सां जाली. मुरगांव शिगमोत्सव समिती ही पयली होळी आमी सदांच हें करता. आमचे ब्रास बँड पयले वता, मागीर आमी सगळे मिरवणुकीन एक वास्कोचो एक रावंड घेता आनी मागीर सगळे वाड्या वाड्यांनी वचून आमी होळी मनयतात. हो होळी आमचो आमच्या धर्मान एक मोठो सण, आमचो पारंपरीक आनी एक मोठो सण आमी मानतात. आनी होळीच्या रंगान आमी सगळे विसरून वतात. आज जे पसून कोण पयस आसता नाजाल्यार कोणा कडेन आमची मानकाय आसता ते सगळे लागीं येवन आमी सगळे मोठ्या दबाज्यान ही होळी मनयतात वर्ष पद्दती प्रमाणे. आनी अशी मान्यता आसा की आमी जेन्ना ह्या होळयेक कालच्या म्हणजे काल जेन्ना होलिका दहन जालें तातूंत आमी आमचें हें घालता तेन्ना आमचे सगळे प्रॉब्लेम जावन कितें आसा ते सगळे नश्ट जाता आनी एक बरी नवीन सुरवात जाता. ह्या वर्सा मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समितीन भरगत तशे कार्यक्रम आमी आयोजीत केल्या. हास्य जात्रा जी आमी महाराष्ट्राची हास्य जात्रा जी आमी टिवीर सदांच पळयतात आनी आमी पोटान हांसोवन घालपी अशी ही हास्य जात्रा, तांचो फूल सेट 3 वरांचो फूल कार्यक्रम आज वास्को भितर आमी आमच्या मुरगांव तालुक्याच्या लोकां खातीर आनी सगळेच गोंयकारां खातीरूय आमी दवरला. मुद्दम सगळ्यांनी येवचें. आज नंबर 1 लावणीतली कलाकार गौतमी पाटील हिजो परवा म्हणजे आयतारा कार्यक्रम आसा आनी अशें करून ऑर्केस्ट्रा, पारंपरीक नाच, आमचे लोकगान हे सगळे आमी हातूंत समावेश करून एक मोठो कार्यक्रम ह्या वर्सा आमी ठरयला. सगळ्यांक आमंत्रण करता आनी होळीच्यो परत एकदा सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. फुडलें वर्स सगळ्यांचें बरें आनंदाचें वचचें अशें मागता. देव बरें. हे संकल्पन सांगलें आमी सगळे जाण वास्कोकार जे भावीक आसा ते सगळे जाण धुळवटीच्या वखदार हांगा येता, देव दामोदराक पयलो कलर घालता, रंग घालता आनी मागीर आमी सगळ्यांक लायता. ही परंपरा म्हाका दिसता कितलेक वर्सां चालू आसा. आयज वास्कोकार सबस्त वास्कोकार हांगा जमले आनी सगळे एक जात धर्म काय पळयनासतना सगळे हांगा येता आनी एकत्र होळी खेळटा. आख्या सगळ्या वाठारांत समज पळयतले जाल्यार सगळे बरे मेळोन मिसळून खेळटा. एक वैशिश्ट्य म्हाका चांगलें दिसता की आयज आमचो गोंयचो माजी स्पिकर तसोच वास्कोचो आमदार आयज ते कशे तरी केरला वचून गव्हर्नर जाले, ते हांगा येवन तेंच्यांनी हांगा एक देवाचें दर्शन घेतलें, ते आमच्या कडेन हांगा मिरवणूक सामील जाला. आमकां खरेंच बरें दिसता. हांव सगळ्यांक बी दिवंक सोदता. तुमी पळयतात GNH.